Acts of Apostles chapter 4 verse 12 कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 15 verse 7 तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें. Joshua chapter 1 verse 3 हांवें मोयचेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Psalm chapter 107 verse 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Jeremiah chapter 1 verse 10 हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. Romans chapter 10 verse 9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Psalm chapter 18 सरस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं मुझे बोळ. सरस्पर मुझे कडाप, मुझे कोटे, मुजो सोडवणदार, मुजो देव, मुझे कडाप. हांव तुका शरण येता, मुजी डाल, मुज्या तारणाचे शिंग, मुजो बुरूज. सरस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी मुज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मोरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनेशाचे आवर मुजेर आयले, पाताळांच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास मुजे मुखार आसले. मुज्या आकांतान सरस्पराक हांवें उलो मारलो आनी मुज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी मुजी बोब ताच्या कानांत पडली.